मोदीजी तिसरे फावटी प्रधानमंत्री कित्याक जावपाक जाय? भाऊन आर्थिक नीती बीन सांगली, आम्ही 11 नंबरा वयल्यान 5 नंबराचेर पावतले, 5 नंबरा वयल्यान 3 नंबराचेर पावतले, ते सगळे बरें आहा। आमकां फायदो कितें? गोंयकारांक फायदो कितें? आमी हांगा बसल्यात तांकां फायदो कितें? हो खूब म्हत्वाचो आसा। एक नो डावट भाऊची आर्थिक नीती आसतली, देश उच्च पदाचेर पावतलो, 5व्या नंबरा वयल्यान 3ऱ्या नंबराचेर पावतलो, फॉरेन कंट्रीन आमचो रिस्पेक्ट वाडटलो, बट त्याच बरोबर आमच्या शिरोड्या गांवांत जी उदरगत जातली, जे घडये आमचो बोरयेचो पूल दुसरो उरलेलो आहा तो आमकां पुराय करपाचो आसा। अजूनय आमची स्टेट हायवे कनेक्टिविटी थोड्या प्रमाणात उरलेली आहा, ती पुराय करपाची आसा। आमकां शेतकरी आधार निधी आसतलो किंवा आमचे प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आसतले। हे प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र कित्याक सांगता हांव तुमकां? आयच्या घडीक पयले फावटी आमी प्रधानमंत्री दिव्यांश केंद्र म्हणजे कितें? जो कोण अपंग आहा, जो कोण पांय नासलेलो आहा, जो कोण हात नासलेलो आसा, ताज्या खातीर पयले फावटी बांबोळे हांगासर 6 म्हयन्या पयलीं आमी प्रधानमंत्री दिव्यांश केंद्र ओपन केले। कोण सुद्धा गोंयांतलो एक सुद्धा मनीस म्हणजे कोणाच्याच घरांतलो मनीस हो अपंग उरपाक जायना, ताका पांय ना म्हणून ताचे कडेन पयशे ना म्हणून उरूंक जायना। आमी फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं 200 लोकांक पांय दिवपाचें काम केलें, फुकट पांय दिवपाचें काम केलें। हांव आज पेपरार एक फोटो पळयतालो, पेमेंद्र एका आमचो आमदार गोंयचो आमच्या कुडचिऱ्या गांवांतल्या एका भुरग्याक सायडीक घेवन उबो आहा, ताका 2 पांय नाशिल्ले, तो जन्मता अपायज आशिल्लो। हांवें पळयलो आनी ताच्या बापाय कडेन हांव उलयलो, ताज्यो फिलिंग्स आयकल्यो हांवें, म्हणजे ताजो आवय आनी बापूय त्या भुरग्याक जे 6वी पर्यंत भुरगो खूब हुशार, 6वी पर्यंत डेली असो हातार खानार धरप आनी इस्कॉलान व्हरप, भुरगो बरो शिकता, बट ताका बाबड्याक 2 पांय नाशिल्ले। आमी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र सुरू केल्या उपरांत 2 पांय ताका आर्टिफिशियल घातल्या आनी आज भुरगो चलत त्या स्कुलांत वता। हे ही अचिवमेंट आसा। मोदी सरकारान जर कितें दिलें आसत जाल्यार मोदी सरकारान त्या धाकल्या भुरग्याक 2 पांय दिवपाचें काम केलें म्हणून। आनी हे सगळें करता आसतना तो खंयच्या जातीचो, तो खंयच्या धर्माचो हें पळोवंक ना। हांवें हे फक्त कशें आसा, एक रियल स्टोरी सांगली तुमकां, काणी न्ही।